Sasna sasna namantuka Sarvespora Eklaseva Sasna sasna namantuka Tumbor borto tumpor veda Tuchi moima Sokyam fanta Tumbor borto tumpor veda Tuchi moima Sokyam fanta Sarvespara Sasna sasna namantuka Sarvespora Eklaseva Sasna sasna namantuka बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं म्हज्या मोगाल भावां भयणीनो फातिमा सायबिणीची परब आमी आयज समोर ओंपता फातिमा सायबीण म्हटल्यार आंकवार मारिया ह्या फातिमा गांवांत पुर्तुगाल देशांत ती दिश्टी पडली त्या सुपुल्ल्या भुरग्यांक हो दीस आमी आयज संतोसान मनयता आनी दोळ्या मुखार दवरून आंकवार मारयेक आमचो एक नामणो कसो क्रिस्ती जिविताचो ही मिसाची भेट भेटोवंक आमी फुडें सरल्या तोऱ्या वेळार आमची पातकां ओळखून घेवया आमी तयार जावया मागून बोगसणे देवाक करचें आनी तशेंच आमी एकामेकाक बोगसणें दिवया दूख धरून म्हणुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मोनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो Amen. Somya kakutko Somya kakutko Krista kakutko Krista kakutko Somya kakutko Somya kakutko Somya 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 kakutko प्रार्थुया सोर पदवेदार देवा भोवभाग्योंत आंकवार मारेची शेकाय आमकां फावो केल्याय देखून आमी संतोसता हे मोगाळ आवयचे विनोदीन ह्या संवसारांत सोर वायटा विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गार सासणाच्या सुखाक
आमकां पावय. हें आमी मागतांव आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो तुजे सोवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणान. आमेन. दोन दुताच्या इतिहासावेलें वाचप. जुदयाक तावन कांय मनीस येवन बाबांक अशें सांगूंक लागले, मोइजेसान स्थापलोले चाली प्रमाणे तुमी सुनोद करिनात जाल्यार तुमी थारोन जोडूंक शिकनात. हे विशीं ह्या मनशां कडेन पावलू आनी बार्नाबासाचो मोठो वाद विवाद जालो. आनी पावलून आनी बार्नाबासान आनी पवित्र सभेंतल्यान थोड्या जाणांनी जेरुसलेमाक वचून ह्या तोंट्या विशीं दोन दुतां आनी जाणट्या कडेन भासाभास करची म्हूण थारायलें. म्हणटच पवित्र सभेन तांकां पाठयले आनी फेनिस्ल्यान आनी सामार्थ्यान वेताना कशे भाशेन विदेशांनी पावडटाक वेंग मारली तें ते सांगीत गेले. आनी ही खबर सगळ्या भावा भयणी व्हड खुशालकायेन घेतली. ते जेरुसलेमाक पावले तेन्ना पवित्र सभेन दोन दुतांनी आनी जाणट्यांनी तांकां येवकार दिलो. पावलून आनी बार्नाबासान आपणाक देवान केल्लें तितल्यांची खबर तांकां सांगली. पूण फारिजेवाच्या पंगडांतल्यान कांय बावार्थांनी अशी आडखोड हाडली. तांची सुनोद करूंक जाय आनी मोइजेसाची समोर तांकां सांबाळूंक लावंक जाय. हे विशीं बार्नाबास करूंक धर्मदूत आनी जाणटे एकठांय जाले. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. सरस्पराच्या घरा वचूया. सगळीं म्हणया, सरस्पराच्या घरा वचूया. सरस्पराच्या घरा वचूया. ही उतरां म्हज्या कानार पडटाच केदो व्हड संतोश म्हाका भोगलो. आमी पावल्या जेरुसलेम. तुज्या दारवंट्याचेर आमची पावलां. तुजे भितर रिगले आमचे पांय. जबाब. सरस्पराच्या घरा वचूया. मजबूत एकेच भांडावळीचें अशें बांदून काडलां आमचें जेरुसलेम. थंयसर कुळां चोडून येतात. सरस्पराचीं कुळां तीं. जबाब. सरस्पराच्या घरा वचूया. थंय सरस्पराचें नांव वाखाणूंक इस्रायलाचो कायदो थंयसर मांडल्यात. मोणसुबेच्यो सोदरो, दाविदाच्या घराण्याच्यो सोदरो. जबाब. सरस्पराच्या घरा वचूया. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Servespora soy, servespora soy, servespora soy, servespora soy, servespora soy, servespora soy. जेजू म्हणटा, म्हजे सभे रावात आनी हांवूय तुमचे सभे रावतां. जो म्हजे सभे रिगून रावता आनी जाचे सभे हांव रावतां तो सुभां फळां दिता. Servespora soy, servespora soy, servespora soy. Servespora soy, servespora soy, servespora soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सभेंत आसूं. जुआंव पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, हांव खरी दाक वेळ आनी म्हजो बाप कुलवाडी. म्हजे सोवे फळां दिना. तो दर एक फांटो तो कातरून उडयता आनी फळां दिता. तो दर एक फांटो ताणें ओदीक फळां दिवचे खातीर तो बेंडटा. हांव तुमचे लागीं उलयलां.
त्या उतरा वरवीं तुमी नितोळ जाल्यात. म्हजें सोवें रावात आनी हांवूय तुमचें सोवें रावतां. फांटो डाक वेळीक लागून रावल्या शिवाय ताच्यान आपशींच फळां दिवंक जायनात. तशेंच तुमी म्हजें सोवें रिगून रावल्या शिवाय तुमच्यानूय फळां दिवंक जायनात. हांव दाक वेळ, तुमी फांटे. जो म्हजें सोवें रिगून रावता आनी जाचें सोवें हांव रावतां तो सुबाम फळां दिता. कित्याक म्हजे विरेत तुमच्यान कांयच करूंक जायना. कोणूय मनीस म्हजें सोवें रिगून रावना जायत जाल्यार तो एका कातरून उडयलोल्या फांट्या सारको सुकता. असले फांटे जमा करतात आनी उज्यांत उडयतात आनी ते लासतात. तुमी म्हजें सोवें रिगून रावशात आनी म्हजीं उतरां तुमचें सोवें रावतीत जाल्यार तुमकां जाय तें मागात आनी तुमकां तें घडटलें. तुमी सुबाम फळां दिवचीं आनी म्हजें शीस तुमी जावचें. ही म्हज्या बापाची मोहिमा. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. बाकानी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाळ भावां भयणीनो, सुपुर्ल्या भुरग्यांचो मोग आमकां सगल्यांक आसा. सुपुर्लीं भुरगीं आमकां आवडटा. सुपुर्ल्या भुरग्यांक आवयचो करीत मोग आसा आनी एके आवयक तशेंच सुपुर्ल्या भुरग्यांची आपुरबाय चड चड. एक आवय आपल्या भुरग्यां पासत कितलो म्हूण सॅक्रिफीस कोत्ता. रातची जागी रावता. आपलें भुरगें बरें ना, आपल्या भुरग्याक जेम पडना, हो तो मोग आवयचो. आयज भाव भयणीनो आमी फातिमा सायबिणीची परब समोर ओंपता. तारीख 13 मायाची. कारण 13वेर मायाचे 1917 वर्सा एक शेंकडो जालो. मारिया दिश्टी पडली तेगा सुपुर्ल्या भुरग्यांक. लुसिया 9 वर्सांचें भुरगें. फ्रांसिस्क 7 वर्सांचो भुरगो आनी ताचो भाव आनी ताची भयण जासिंता 6 वर्सांची. ह्या तेगा भुरग्यांक ती राकोंडार बोकड्यांक आनी दुसऱ्या मोनजातींक दोंगरार वत्तालीं. आनी तशेंच ह्या इरिया दा कोवा हांगासर ह्या जाग्यार मारिया आंकवार मारिया दिश्टी पडली. ती नको कोण ही ओस्तोरी पळयती. पयले पावट ती दिश्टी पडली 13वेर मायाची. आनी आमी आमचे पवित्र सभेंत 13वेर मायाचे करीत भाशेन फातिमा सायबीणचो दीस आमी पाळटा. आनी तशेंच तिचे निमाणें दिसणें ह्या तेगा भुरग्यांक जालें 13वेर ऑक्टोबराचेर. आनी देखून 13वेरूय ऑक्टोबराचेर आमी परब समोर ओंपता फातिमा सायबिणीची. आनी भाव भयणीनो, ह्या भुरग्यांक मारयेन कितें सांगलें जायत, कसलो संदेश दिलो. सुपुर्लीं भुरगीं ती. तांचे कोणूच सोत मानिनासलो की मारिया तांकां दिश्टी पडल्या म्हणून. पूण खरेंच मारिया तांकां दिश्टी पडली ही पवित्र सभा मानून घेता. आनी मारयेचो संदेश ह्या भुरग्यांक आनी आख्ख्या मनीसकुलाक जावन आसा होच, तेरसाचें मागणें करा. देखून निमाण्या दिसा म्हणजे 13वेर ऑक्टोबराचेर तिणें तांकां कळीत केलें. कित्याक तीं भुरगीं विचारतालीं, तूं कोण?
आनी तिणें सांगलें हांव रुजाय सायबीण. आनी तिच्या हातान तें कोंत आसलें तेर्साचें. आनी ते भुरग्यां लागीं मागलें हें मागणें सगल्यांक शिंपडावपाक. फ्रांसिस्क 2 वर्सां मदें अंतरलो. तशेंच जासिंत ताची भयण रोखडीच सोंपली तोन्ने पिरायेर भुरग्यापणार. आनी 2017 13वेर मायाचे पापसाहेब फातिमा गांवांत गेलो आनी तांकां सांत म्हूण परगट केली. आनी लुसिया ही तिसरी ओस्तोरी जी खूब वर्सां 95 वर्सां कशी जियेली, तिचे वरवीं आमकांय हो संदेश जायतीं वर्सां फावो जालो. म्हणटकूच हे मायेच्या म्हयन्यांत खरीत भाशेन आमी रुजाई सायबिणीचें देवसांव आमी कोत्ता. आनी पाप सायबान हो म्हयनो मायाचो खरीत भाशेन हे तेर्साचें मागणें करचें म्हणून आमकां उलो मारला. ताणें धाकटुली चीट बरयल्या सगल्या भावार्थांक. आनी तो चिटीन तो सांगता तुमी रुजाय सायबिणीचें मागणें तेर्साचें मागणें कितलें गिरेस्त तें तुमी शिका, ओळखून घेया आनी चुकोय नासतना करा. आनी तिचो आलाशिरो तिची मोजत तुमी मागा. भोव करून ह्या आतांच्या काळार जेन्ना आख्खें मुनीसकूल आख्ख्या संवसारांत कोश्टवता COVID-19 ह्या दुयेंसा खातीर, कितलो लोक ओजारांनी मरत आसा आख्ख्या संवसारांत दिसाच्या दिसा. म्हणटकूच पाप साहेब आंकवार मरेला की ताची विणवणी घेता आनी हें दुयेंस बेगीनच सोंपोवपाक मागणें करता. आमकां शिकयता तो अशें करपाक. आनी ह्या तेर्साच्या वांगडा ताणें 2 मागणी आंकवार मारयेची आमकां म्हणची म्हूण थारायल्या. तेर्स जाल्या उपरांत, रुजाय रोजार केल्या उपरांत. आनी हातून हें सगलें पाप सायबान घातलेलें आसा. कोणा पासत आमी मागता, कित्या पासत आमी मागता. आमी मागता वैजां खातीर, आमी मागता नर्सींग खातीर, आमी मागता हेल्थ वर्कर्स हांचे पासत, सरकारा पासत, इतलो लोक वॉलंटियर्स आसा तांचे पासत, ह्या पिडेस्तांची पिडेवंतांची ते इतली माया दया कोत्ता. आनी हे पिडेक लागून कितलो लोक कोश्टवता. मेलेल्यांक सासणाचें सूख फाव करूंक अशें तो ह्या मागण्यांतल्यान आंकवार मोरयेक ताळो उबारता. आमचो ताळो तो भाव भयणीनो. आनी फाल्यां आयज आमच्या बिस्पान अशें थारायलां एक करीत स्पेशल सर्वीस जातलो सांजेच्या वेळार सांजेच्या 4:30 वरांचेर. पयलो जातलो रुजार तेर्साचें मागणें, मागीर आमी लादाईन कांतार कोत्तले हांव, मागीर उपरांत मिसाची भेट आनी मागीर कोंसाग्रासांवचो आक्त आंकवार मोरयेच्या काळजाक कोटाबीन काळीज आंकवार मारयेचें. आनी हें सगलें आमी कोत्ता भाव भयणो एकूच मनान धरून की हे संवसारांत वायट येयलां पळय तें नोपयत जावपाक. तर मारिया भावार्थाची ओस्तोरी, भावार्थान ती चोरली आनी जियेली तिची देख आमी घेवया. आनी कितेंय आमचें मागणें तिचेशी आमी घालता ती आपल्या पुता लागीं मागोन घेता आनी तें आमकां फावो कोत्ता. देखून आमी पुताक आयचे शुभ वर्तमान सांगता ते भाशेन चिकटून रावया. जेजू आमचें सोबें रिगता, आमी जेजू सोबें रिगुया. जेजू आमचे सोबें रावता, जेजू आमी तशेंच जेजू सोबें रावया. आनी संतोश आमकां मेळटलो आनी आमचें वायट ओदृश्ट आयलां तें नोपयत बेगीन जातलें म्हूण कोतकोत्यान आंकवार मारयेचे विणवणेन जेजू लागीं मागुया.
सरस्परा सृश्टीच्या रोसणारा आमी तुका दिनवासतांव आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयतांव. प्रितुमेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासणाच्या सासणांक देवाक जाय. स्वरस्परा सृश्टीच्या रोसणार आमी तुका दिनवासतांव आनी तुज्या दरपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकांचो सोरो आमी तुका भेटयतांव. दाक वालेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. शासनाच्या शासना म्हज्या भावां भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी एके पवित्र सभेच्या नांवान मानून घेवं. कोणवळ्या बापा, भाग्योन तांकवार मारये देवाचे मायेचो उगडास करून आमची मागणी आनी देणी तुजे मुखार आमी घालतांव. तांचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल आनी आमचे सर्गीचे आवयचे मोजोतीन आमच्या दिसा दिसाच्या जिवितांत आमी तुका मानवशी कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळ्यांचो आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारतां. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोरकाळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उठोम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडट्या दोबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शराती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बोली जावन मारलोलो आनीक तो मरो ना, पूण सासणांक आसा जिवो. देखून पासकांच्या संतोसाच्या नादार उलासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सोर दोलबार निरोंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संसार पडला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जोय जोय. सरस्पराची नावी येता ताका जोय. सर्गी तुका जोय जोय. बापा, करस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवे आनी सासणीक कोराराचे हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत
तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. बावार्थाचो गूट परगोटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बाप्पा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बाप्पा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बाप्पा आनी सगल्या आत्मिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इस्तागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परचलीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकुआर मारी देवाचे माई सांगाती, तुज्या पोती बागेवन जुजे बागेवन धर्म दुता आनी सोर काळीन तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताई, पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवेदार बाप्पा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सर्वंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दिर्घेवन म्हणुया. आमच्या बाप्पा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेर पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतुली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतुली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व वाकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटीक पदवी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकोटान सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शेली संसाराचे पाप काढली, आमची काकूत कोर, काकूत कोर. देवाची शेली संसाराचे पाप काढली, आमची काकूत कोर, काकूत कोर. देवाची शेली संसाराचे पाप काढली, आमकां शांती दी, शांती
ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपोल्यान ती सुभागी. भावना पूण तुज्या एका चित्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या देवा, आयज मिसाचे भेटेंत म्हज्यान वांटो घेवंक जायना, पूण कुमन्यावां वरवीं तुका शेवूंक म्हजी इत्सा. कॉन्सेक्रेसांवांचीं उतरां उच्चारतात तेन्ना पवित्र उंड्यांत आनी सोऱ्यांत तूं हाजीर जाता म्हूण हांव सोत मानतां. आत्मीकपणान म्हज्या काळजांत येवन बिराड कर आनी म्हज्या जिविताचो ताबो घेवन म्हाका तुज्या घोटायेन आनी कुरपेन भर. आयच्या दिसा हांव भेटतां तांच्यांत म्हाका तूं दिसूं दी. तीं म्हाका बेसांव जातात तशेंच हांवूय तांकां एक बेसांव जावं. आमेन. Cristaच्या ओगम्या म्हाका पवित्र कर. क्रिस्ताचे कुडी म्हजें धारण कर. क्रिस्ताच्या प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या प्रितीच्या बापा, भाग्यवंत आंकवार मारये देवाचे माईच्या उगडासाक आमी तुका भेटयल्या त्या संस्कारान तुवें आमकां आत्मीक पोसण दिलाय. ह्या पोसणाचे गोठायेन आमचे माये वरी तुजी कशी पाळून स्वर्गार तुजी सासणाची सोडवण भोगूंक आमी तयार जावं. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोय आसूं. आनी सोर पोदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार